आज सध्याची जर आम्ही घटना पळयत जे वायनाडाक जाता जे उत्तरेक जाता म्हणजे नॉर्थ ऑफ इंडिया जाता जर आमी पर्यावरणाचेर जर आमी समतोल घातलो ना जाल्यार पर्यावरण कसो रिएक्ट करता आनी पर्यावरण जेन्ना रिएक्ट करता तेन्ना तो कांयच पळयना मनुष्य आनी कितें जनावर आनी कितें कांय पळयना तो सगळें धुवन उडयता जशें आमी वायनाडाक पळयलें आनी गोवा हातूंत कांय सुटिल्लो ना म्हणजे एक्सपर्ट जे आसात लायक माधव गाडगीळ हांच्यांनी सुद्दां म्हणलां की गोंयांत अशी घटना घडपाक वेळ लागचो ना तेन्ना ह्या इको फ्रेंडली गणपती कंपिटिशन दवरपाचें कारण इतलेंच की लोकां मदीं आनी आतांच्या भुरग्यां मदीं नेचरा बद्दल आपल्या आजू बाजूक जे नेचर आसा म्हणजे तांकां ताची कळकळ आसपाक जाय झाड लावप एक झाड लावप म्हणजे कितलेशेच वर्सां ते त्या जनरेशनाक पोसता सो दॅट इज अ इम्पॉर्टंट मेसेज थ्रू ह्या आमी इको फ्रेंडली गणपतीच्या निमित्तान आमी दिता इनफॅक्ट आजच्यान श्रावण सुरू जाता ह्या श्रावणाच्या निमित्तान हांव सगळ्यांक श्रावणाची हांव परबीं दिता सगळ्यांक हांव श्रावणाचो उत्सव हो मोठ्या दबाज्यान जावचो सगळ्यांचें बरें जावचें अशें म्हण हांव मागतां जेन्ना श्रावण म्हणटा एक श्रावणाक सगळ्याक म्हणजे नागपंचम येतली ताच्या नंतर अष्टम आसा अश्यो वेगवेगळे आमचे सण जे येतात ते येतात आनी भाद्रपदाच्या विनायक चतुर्थी दिसा आमची चवथ आसता आनी चवथीक आमी माटोळी लायतात ती माटोळी कितें लायतात तर माटोळीक आमी जे रानान पिकता किंवा फळां आसता किंवा झाडां आसता जी दुर्मीळ आसता ती हाडटा आनी आमी माटोळीक लायतात वीच शोज की आमी नेचरा बद्दल आमचो प्रेम कितें आसा तो आनी हो नेचर आमी दवरपाक जाय राखपाक जाय ताका लागून ताका प्रोत्साहन मेळचें आतांच्या पिळगेक कळचें आतांची जी पिळगेची कला जी आसा ती भायर सरची तांच्यांनी एक तांकां प्लॅटफॉर्म जाय आसता खंय तरी आपले कला दाखोवपा खातीर सो वीथ दीस आमी हें एक कंपिटिशन दवरिल्लें आसा तेन्ना हांव परवरच्या सगळ्या तिनूय पंचायतींक हांव रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी जसो आमकां गेल्या वर्सा भरभरून जसो Very good morning, friends. On behalf of the Poverty Welfare Foundation, I invite all of you this morning for this press conference. I also take this opportunity of thanking the media for accepting our invitation. I now request Anil Premekar to follow up and tell us all about today's inauguration. Just before that, अनिल भाई उलोवच्या पयलीं म्हाका एक दोन शब्द मिडियाच्या समोर मांडपाचे आसा आनी ते म्हणल्यार फाटल्या 8-10 दिसां पयलीं ऑर रादर 15-20 दिसां पयलीं काही इशू चड गाजलो बिफोर द असेंब्ली सुरू जावच्या पयलीं आनी इन बिटवीन असेंब्ली चालू आसतना सुद्दां तो म्हणजे 24
पॉयंट प्रोग्रामाची भागां आसा आनी तांकां ज्यो नोटिसो आयल्यो त्या संदर्भान मोठें राजकारण केलें. राजकारण कोणें केलें हाचो उलगडो लास्ट प्रेस कॉन्फरन्सांत विथ डॉक्युमेंटरी एविडन्स आमी जो आसा तो आमी दाखयल्लो आसा की थळाव्या आमदारांक लोकल आमदारांक पर्वरच्या कशें राजकारण केलें तें आनी लोकांची कशी दिशाभूल केली ऑन 20 पॉयंट प्रोग्रामाच्या त्या नोटिसांचेर. ह्याच मुद्द्याचेर हांव सुरवात करतां. सगळ्यांक तुमकां हांव वेलकम करता. मॅडम तुमकां वेलकम केल्लें आसा. विथ अ व्हेरी शॉर्ट नोटीस तुमी हांगा आयले. In fact, first of all, I want to really thank from my bottom of my heart Sri Vijay Bab Sardesai, MLA Fatorda, की तांच्यांनी प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जे आसा हे प्लेस केले इन द ऑनगोईंग असेंब्ली ह्या शुक्रारा आनी तांकां रिस्पॉन्सूय तसो मेळ्ळो. म्हणजे ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरातान तें एक्सेप्टूय केलें. त्याच बरोबर मुख्यमंत्री ताणें तें एक्सेप्ट केलें. हांव दोगांयचे धन्यवाद म्हणटा. खरें म्हणल्यार हो जो पर्टिक्युलर इशू आसा तो सेन्सिटीव विशय. कारण जे 20 पॉयंट प्रोग्रामाक लोक लावतात ते हँड टू माउथ अशें ते एकंदरीत तांची थंय परिस्थिती आसा आनी त्या लोकांचें घर वचचें न्हय म्हणून आमचे फावंडेशनचे चेअरमॅन बाब विकास प्रभुदेसाय हाणें आमच्या फातोर्डेच्या आमदाराक आपल्या वाडदिवसा दिसा एक गिफ्ट मागलें आनी ताणें म्हणलें की आपणाक तुमचे कडल्यान एक गिफ्ट जाय आनी तें अनोखें गिफ्ट म्हणजे सगळ्या बारीक मनशाचो विचार करपी असो हो आमचो लिडर बाब विकासान ताजे कडेन गिफ्ट मागलें की एक रेजोल्युशन प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन येता ते एसेंब्लीक मूव करचें. हें 13 जुलयची गोश्ट ऑन हीज बर्थडे. विजय बाबान त्याच वेळार सांगलें येस आय वील डू इट म्हणून आनी अकॉर्डिंगली ह्या 2 तारखेक वा 3 तारखेच्या एसेंब्लीक म्हणजे शुक्रारा जे जाले त्या दिसा तांच्यांनी ते रेजोल्युशन प्लेस केलें इन द एसेंब्ली. आय रियली थँक विकास प्रभुदेसाय एज वेल एज म्हजो सामकें मनाक काळजावसान म्हणटा तशें विजय भाई सरदेसाय फॉर प्लेसिंग इट इन द एसेंब्ली. खरें म्हणल्यार खंय ना खंय तरी आमकां मनाक शांतताय मेळटली. कारण जशें एश्युरन्स आमकां मुख्यमंत्र्यान दिला की जो पर्यंत हे एक्ट जायना और जो पर्यंत हो लॉ जायना तो पर्यंत खंयचेंच घर जें आसा तें मोडचें ना किंवा ताका डिमॉलिश करचो ना म्हणून. हांव अशें मानता की खंयचेंच घर अशें म्हणटा तेन्ना तातूंत भितर निलेश च्यारी जाका लागून हे येदे मोठे जे इशू जालो ताचें घर सुद्दां तो हात लावचें ना अशें हांव गृहीत धरतां आनी अशें हांव मुख्यमंत्र्या कडेन म्हणटा की तूं ताचें सुद्दां हांव भितर इन्क्लूड आसपाक जाय. जेन्ना तूं म्हणटा की कोणाचेंच घर हात लावचो ना ते निलेश च्यारीचे सुद्दां फॅमिलीचो तुमी विचार करतले. आफ्टर दीस स्टेटमेंट आफ्टर दीस रेजोल्युशन प्लेस जाल्या नंतर लोकल आमदार जो आसा आनी थंयचो जो पर्वरीचो आमदार लिडर सो कॉल्ड इमिजिएटली प्रेस घेवन आपूण कशें केलां हें तो सांगपाचो प्रयत्न करतालो. बट पीपल आर नॉट फूल्स. यू कॅनॉट फूल द पीपल ऑल द टायम. प्रत्येक वेळार जे दिशाभूल करता प्रत्येक वेळार तूं जे वेगवेगळे जे कितें सांगता कोणाक ब्लेम करता. पयलीं पर्वरी वेलफेअर फावंडेशनाक ब्लेम करपाक लागलो. ताजे नंतर तूं काँग्रेसीक ब्लेम करपाक लागलो. काँग्रेसच्या लोकांनी ती केस घाल्या म्हणून. इनफॅक्ट हांगा काँग्रेसच्या कोणाचोच ह्या हातूंत येना की ती केस फायल करपाक. निलेश च्यारी इंडिविज्युअल गेलो थंय. इनफॅक्ट आमी काँग्रेसचे सगळे थंय निलेश च्यारीचें घर मोडूंक जायना म्हणून आमी थंय उबे राविल्ले. तेन्ना एकटोय थंय तुज्या पार्टेंतलो किंवा तुज्या हातूंतलो थंय नाशिल्लो. बट हे तूं स्वताचें राजकारण करता स्वता खातीर राजकारण करता तेन्ना
ही दिशाभूल तुवें आतां तरी थांबोवची, कारण तुका ताचें उत्तर जें आसा त्या येता त्या एसेंब्लीक तुका मेळिल्लें आसा. खरें म्हणल्यार काही गेल्या प्रेस कॉन्फरन्सांत आमी विथ डॉक्युमेंटरी एविडन्स जेन्ना म्हणलें, विथ डेट वायज जें आसा, विथ डेट वायज आमी हे दिशाभूल कशी चल्ल्या हाची आमी डेट वायज आमची लेटरां कशी गेली हे आमी सगळे जनते समोर दवरिल्लें आसा. आनी ती कॉपी जी आसा एंटायर तो सेट आमी 20 पॉयंट प्रोग्रामाच्या त्या 50-60 घरांक जितल्या नोटीसो पावल्या तांकां सगळ्यांक धाडिल्ले आसा फॉर देर रेफरन्स, की हातूंत कोण इनवॉल्व आसा आनी कोण इनवॉल्व ना हे तुमच्या लक्षांत येवपा खातीर. कितें जातालें की आफ्टर दीस रेजोल्युशन एसेंब्लीक दवरल्या बरोबर एक बरी गजाल घडली, आनी ती बरी गजाल म्हणजे प्रत्येक इलेक्शन जेन्ना येता, एसेंब्ली इलेक्शन आयलें, हे 20 पॉयंट प्रोग्रामाक आसा बोरवे वेलफेअर फाउंडेशन तर्फे गणपतीचे कितें डिटेल आहा, कशें पार्टिसिपेट जावपाचें तें वर्सान वर्स आमी तांकां लास्ट इयर केला सेम प्रोसिजर आसा. पण ह्या वर्सा कितें लास्ट इयर आमकां 155 फॅमिलीचे हे येयल्ले आसा, कितें एंट्री येता आनी तेंच्यांनी इतलो आमकां प्रोत्साहन दाखयल्लें आसा. अशेंच तेंच्यांनी सुद्दां म्हणटा आमी तुमी वर्सान अशेंच करा ते आमी तुमच्याकडे आसतले. सो ह्या वर्सा आमी कितें केलां, आमी लास्ट इयर आमी प्रत्येक 3 पंचायती आमी सेपरेट प्रायज दवरलेले. ह्या टायमी आमी अशें केलां एकूच प्रायज फॉर एंटायर बोरवे कॉन्स्टिट्युशन म्हणून दवरलें. सो फर्स्ट हांव तेजे डिटेल दिता, आनी तो आसा इको फ्रेंडली गणपती डेकोरेशन कॉम्पिटिशन. थीम आसा नॅचरल ब्लेसिंग, नेचर्स ब्लेसिंग. आनी फर्स्ट प्रायज आसा 31,000 फॉर बोरवे कॉन्स्टिट्युएन्सी ईच, नॉट फॉर इंडिविजुअल पंचायत बट इंडिविजुअल 31,000 फर्स्ट प्रायज. सेकंड प्रायज आसा 21,000 सॉरी. थर्ड प्रायज आसा 11,000. तेतून कितें आसा सगळे आमी हे आसा न्हू जे 5 कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रायजीस आसा ते फर्स्ट 5 कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी दितले. सेकेंडली कितें मेन आमी अशें केलें काय एवरी एंट्री आसा न्हू तांकां आमी 1,000 हे दितले, कितें दितले कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रायजीस दितले. आनी सेकेंडली कितें हें आमी दिसता कितें वर्सान आमी करता शी आमी एक करता अशें लोकां खातीर फॅमिली एक इंडिविज्युअल फॅमिली खातीर करता. ते फॅमिली खातीर आमी प्रोत्साहन दिता की तेंच्यांनी फुडें सरप, तेंचें गणपती डेकोरेशन कितें बरें करचें. ताका आमी एवरी इयर आमी तेंच्या फाटल्यान आसतले. अशेंच तांकां दिसता फॅमिलीक आमी दिसता की आमी तांकां हेल्प करतले आनी तेंच्यांनी बरें गणपतीचें डेकोरेशन करून हे प्रायज आहा न्हू ते तेंच्यांनी कितें कोण फर्स्ट सेकंड प्रायज तशें कांय ना, सगळ्यांनी आसा. आमी कोणाक हे करचें ना, हे करचें ना की अशें कितें पासिटी तितून कांय तशें ना. खरें आमी कितें आमी सगळे आसता आमची टीम आसता, आमी टीम वचून आमी थंय डेकोरेशन पळयता आनी तेतून आमी डिसायड करता कोणाक फर्स्ट सेकंड थर्ड प्रायज. हे प्रायज आसता न्हू लोकांनी कितें करपाचें गणपती बरें करपाचें आनी एवरी आमी अशेंच प्रायज दिवपाचें आहा कळ्ळें न्हू. हे प्रायज आमी हे आसा आनी दुसरें म्हणजे कितें आमच्या हे आसा एक रजिस्ट्रेशन कॉन्टेक्ट आसा. त्या कॉन्टेक्टाक एकूच कॉन्टेक्ट नंबर दिला, त्या कॉन्टेक्टार तेंच्यांनी रजिस्ट्रेशन नंबर दिवपाक एक कॉल करपाचो. नंबर हा 9307361352. ह्या नंबरार तेंच्यांनी कॉन्टेक्ट करपाचो, आपले डिटेल दिवपाचे, वॉट्सॅपार तेंचे हे दिवपाचे, नांवां दिवपाची, एरिया दिवपाचे. सगळे डिटेल दिले काय आमकां बरें पडटलें. तेंच्या घरांत वचोन हे करपाक सर्वे करपाक आमकां बरें पडटलें. सो आमी इजियर प्रोसिजर ते आमी तें केलां, आमी एकूच प्रायज दिला एंटायर बोरवे खातीर. सो लोकांनी तें हे करून लोकांनी आपलो गणपतीचो डेकोरेशन कितें आहा तें करून आमकां रिस्पॉन्स दिवचें तेंच्यांनी. तुमी जर म्हाका घालिना तुमच्या घरा आमी मोडटले, तुमचे हे इलिगल आसा, तुमचे ते इलिगल आसा. जेन्ना पंचायत इलेक्शन येता तेन्ना परत आमदार खंयचो म्हणटा तुमी जर आपल्या कॅन्डिडेटाक मत मारलें ना जाल्यार तुमचे आमी घराचेर हात घालतले किंवा तुमकां नोटिसो सर्व करतले. किंबहुना जेन्ना इलेक्शना लागीं पावता तांकां नोटिसो सुद्दां सर्व करपाची ते तयारी दाखयतात आनी थोड्यांक नोटिसो धाडटाय बी. म्हणजे अशा प्रकारचे प्रेशर बिल्डअप करप आनी तांची मतां जी आसा ती घेवप असो प्रकारचे काही गजाली घडटले. पण ही टांगतीक तलवार जी आसा ते विजयभाईच्या एका रेजोल्युशनान आनी तशेंच मुख्यमंत्र्यान ते एक्सेप्ट केले, तशेंच दामूश मोन्सेरातान रेव्हेन्यू मिनिस्टर ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टरान एक्सेप्ट केले, ऑनरेबल सीएमान एक्सेप्ट केले ते रेजोल्युशन. त्यामुळे ही टांगती तलवार जी आसा ह्या लोकां मदीं गेली. हांव खरेंच ते आतां
एक नीस आपूण म्हणजे फ्रीली म्हणटात तशें ब्रीथ करूंक शकतले, एक श्वास घेवंक शकतले, एक रिलॅक्स मनान ते आतां सामोरे जावंक शकतले. हाका लागून खरेंच म्हाका दिसता, परत परत म्हाका म्हणटा की खरेंच विजय भाई सरदेसाय हेज डन अ वंडरफूल जॉब फॉर सामकें बारीक मनीस म्हणटा पळय ताका लागून हे विजय भाईन काम केल्लें आसा. तांकां अनेक आशिर्वादूय तांचे कडल्यान मेळटले. आमच्या कडल्यान तर खूब अभिनंदन तांचें, आमी तांकां मनांतल्यान तांचे आमी धन्यवाद म्हणटा. हांव अतिशोक्ती जावची ना की विजय भाईक आमी खरेंच अवर नेक्स्ट CM ऑफ गोवा म्हणून आमी खरेंच पळयता तांचे कडेन आनी त्या नजरेन आमी तांचे कडेन पळयता. तेन्ना ज्या पद्दतीन तांच्यांनी हो इशू घेतलो आनी ज्या पद्दतीन तांकां रिस्पॉन्सूय मेळ्ळो, आय रियली थँक हिम. आनी त्याच बरोबर सरकारांतल्यान जे ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात आनी ऑनरेबल CM हांव तांकांय धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू सो मच. वेलफेअर फाउंडेशन तुमकां खबर आयज 34 सप्टेंबराक चवथ जावपाची आसा. त्या निमतान आमी वर्सान वर्स आमी असलो प्रोग्राम करपाचो आहा. ताका हांव पयलो हे आमचे हे आसा न्हू कोरोरी वेलफेअर फाउंड इको फ्रेंडली गणपती डेकोरेशनचे आयज आमी इनोग्रेशन करता. ते आमी हे आसा ते फ्लायर्स आसा ते आमी हे करुया, इनवेल करुया. मागीर आमी तुमकां डिटेल कितें आहा तें सगळें हांव सांगता.